नमस्कार. प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक विशांताचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांत जी राजकीय घडणूक घडल्या ताका पुरायपणान आमदार बाबूश मोन्सेरात जापसालदार. काँग्रेसीचे सरचिटणीस चेल्लाकुमार हांणी केला आरोप. धा दिसां भितर समस्या सुटली ना जाल्यार आंदोलन करपाची अखिल गोंय पर्यटक टॅक्सी असोसिएशनाची शिटकावणी. गोवा डेरीचे शेतकार अनूप देसायांचे उपोशणाक 2 दीस पुराय. मागण्यो मान्य जायत मेरेन उपोशण करपाची शेतकार अनूप देसायाची तयारी. बाबूश मोन्सेरात हांकां काँग्रेस पक्षांत परत घेतिल्लो ही एक व्हडली चूक आशिल्ली आनी आतां जें कितें घडलां ताका पुरायपणान बाबूश मोन्सेरात काणीभूत आसा अशें IACCचे सरचिटणीस आनी गोंय राज्य प्रभारी डॉ चेल्लाकुमार हांणी म्हळां. गोंय विधानसभेच्या सभापती कडेन रितसर याचिका दाखल करून हाचेर कारवाय करपाची आमी मागणी करतले अशें डॉ चेल्लाकुमार हांणी मुखार सांगलें. ह्या आमदारांक गोंयचे कांयच पडिल्ले नात, ते आपस्वार्थी. ज्या लोकांनी ह्या आमदारांक मतां दिल्लीं त्या लोकांचो ह्या आमदारांनी पक्षांतर करून विश्वासघात केला आनी हे खातीर गोंयचे जनतेन ह्या लोकांक वेंचणुकांनी तांचो जागो दाखोवचो अशी मागणी डॉ चेल्लाकुमार हांणी मुखार केल्या. To take Babush Mansurat. Yeah, it is a blunder. What? Sir, you think that he is the is instrumental in taking this group? Yeah, he is the instrument. So he is the main. He is the main. He is the main culprit, no doubt. We are taking this. Okay. He is the main this thing. See, certain people, because of their illegally earned money, they are taking the people into riot. That is the reason I have told this thing also. Earlier also, I would not, two occasions I have mentioned. People of Goa only has to think about. See, as a political party, if we are not winning the election and forming the government, again, the blame game will come on the party only. So party, as a political party, what we have to do? We have to look into the winnability candidates. We have no other option also. If you are not going with the winnable candidates, again the people only will put a blame on Congress. So this way of defection, it became a common in the Goa politics. People looting money from the public exchequer, after looting the money, throwing the money to certain people, and every time they will, whichever the party they conduct, they will getting elected. So that is a mistake. There only this, all this entire episode start from there only. That day people started rejecting this type of elements from the political scenario. Automatically, Goa's development will take place. Not by defecting, development will never take place. Development of the individuals will take place. Only the development of the individual will take place. So whoever has gone, it is for the development of their own individual family for them. So any the people have voted. Whatever the money they have collected now from the BJP, they are not going to distribute to the people. Yeah, in Panjim by-election, the whole Goans knows about the way of campaign of BJP. The entire campaign, the including the chief minister to the last cadre of the BJP, they approach the people voters by saying, are you going to vote for a rapist? If you are voting for a rapist, then your daughter and your wife's security is not guaranteed. Now I want to put a question to the BJP itself. Are they want to accommodate a rapist as a minister? If you want to accommodate, what message you are going to give to the people of the government?
What is the message for the women of this state? तुमच्या इथं परमनंट आहे लिगल सारखं आहे तुम्ही नाही कायद्याची सगळी चौकटीत बसतं कशा असा आय एम नॉट लिगल आहे एक्सपर्ट कळे काय नाही आता लिगल असा काय ना कळे तुका नाही संबंधी असोसी कळे तुका नाही जे निवेदन दिला ते आहे ॲक्सेप्ट केलं सो तुमच्या परमनंट किती गेला पाहिजे तुमचा ॲक्सेप्ट केलं ॲक्सेप्ट केलं सो नाव दॅम मच दे मच विथ द बीजेपी ओके लेजिस्लेटिव्ह विंग लेजिस्लेटिव्ह आणि काँग्रेसच्या वतीनं दहा आमदार होते त्यांच्यानी मला निवेदन दिलं आहे की आम्ही दहा आमदार जे आहोत ते आम्ही भाजपमध्ये प्रवेश करत आहोत समजलं ना दॅट इज लेजिस्लेटिव्ह थिंग दुसरं पत्र दिलं आहे की डॉक्टर प्रवोद सावंतनी सत्तारूढ गटाचा विधानसभावरती नेता म्हणून लीडर ऑफ द हाऊस ऑफ द रुलिंग ग्रुप त्यांना दिलेलं आहे की भारतीय जनता पक्षाची जी हे आहे स्ट्रेंथ आहे यात बदल झालेला आहे दोन्ही मी निवेदन ॲक्सेप्ट केलेले आहेत आणि सगळं सांगितलेलं की बुलेटिन इश्यू कर त्यांची बसायची व्यवस्था वेगळी होणार आहे का डेफिनेटली होणार We think of something, God has something else. So nobody knows what is in God's mind. So tomorrow I do not know what turn all these things are going to take. Whatever it is. Now, you can't be hypothetical that I would have been there, what would have happened, all like that. I was not there. That's the matter. But you are a real congressman. What is your suggestion to this situation, to the observer? I just came 15 minutes back. I just told him what is happening. Now Congress is reduced to 5 in the House. What future do you foresee now? I have always said that Congress party as such has a sizable support across the state. Every constituency Congress has fixed voters who will vote for Congress. That problem is not there. It is the leaders who have ditched the voters normally. See, you get elected on the Congress and then you leave the at any time. You are elected for 5 years. Actually, you are elected for 5 years. It is not that you are elected for 1 year, 2 years. You are elected for 5 years. But now, this is the way things are moving. And I think even the anti-defection law will have to be now redefined. I am informed that Babush Munsurat and Chandrakant Kavlekar have been assured by the Chief Minister and the BJP leaders that all the criminal proceedings pending against them will be laid to rest. Now, Babu Kavlekar says that he has joined the BJP to ensure progress in his constituency. Just 3 days ago, the very Babu Kavlekar had publicly said that the Congress party is very united and they would work as a very constructive opposition and a strong opposition. What has happened overnight that Babu Kavlekar and the 9 others decided to suddenly jump into the BJP? And as I said, this has been done for selfish interest and possibly financial gains and for the sake of usurping power. Nobu matra agent best ala. Tene congressi che sagre passport karu BJP naadle bare sagre. Nobu che kaam agenta che matra bare zalya. Dusri gazal ek asa. Tume Dhavlekarache don amdar ghetle. आणि ढवळीकरात कुशीक मारलो हू पाचू ताका तुवें तुप केलो आतां विजय सरदेसायचे तूं कितें करता रे गोवा फॉर्मलीक पार्टी पळय आसा तिका बी काबार कर मरे एक काम कर विजय सरदेसाय भरपूर फॉर्मलीन घाल आनी हेका डब्यान पॅक कर मरे आनी ते माफिया पळय आहा तांकां सांग हेका पार्सल कर म्हणून सगळ्यांत बेस्ट जालें कितें आसा ते म्हाताऱ्यांकूय बी तुवें सोडपाक जायनासलें ते म्हातारूय जालें सगळें जर हें जालें हे न्हू हे काम न्ही मनोहर पर्रीकर आसतना जावपाक जाय आसलें कित्याक तो मनोहर पर्रीकर 4 दीस जगतलो आसलो ह्या ढवळीकरान आनी ह्या विजयान मनोहर पर्रीकराक इतलो त्रास केलो की विचारूं नाका
अखिल गोय पर्यटक टॅक्सी असोसिएशनाचे तालिगांवां जाल्ले बसकेंत खुबशे लोकांनी सहभाग घेतलो. ह्या बसकेंत खुबशा आमदारांनी तशेंच कांय संघटनांनी सहभाग घेवन आपणालो तेंको जाहीर केलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी उपमुख्यमंत्र्यांनी बसका घेवन टॅक्सीवाल्यांचो विशय 10 दिसां भितर हो विशय सुटावो करचो नाजाल्यार 10 दिसां उपरांत बायल भुरग्यांसयत रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी अध्यक्ष चेतन कामत हांणी बसके उपरांत दिली. आमदारा वांगडा पायलट संघटना, बसघनी संघटना, रेव्होल्युशनरी गोवन आनी हेर जायत्यो संघटनांनी ह्या बसकेंत वांटो घेवन आपणालो तेंको टॅक्सी भावान जाहीर केलो. आनी सगळ्यांक मनांत घालचे आनी आमकां कितें जाय तें जावचें म्हणून वचून तुमी मातशें रिवायंड करात आनी तुमी चिंतात. सरकार आतां आयला, हो सरकार पयलो आयिल्लो चिटींग करून फाटले दारांतल्यान, पूण कितें म्हूण सांगून आयिल्लो सरकार तांकां कांय मँडेट लोकांनी दिवं नाशिल्ली. कितें म्हूण आयिल्लो, गोंयकारपण सांबाळटलो म्हणून, गोंयकारपण सांबाळटलो म्हणून गोंयकार सरकार सगळ्यांक घेवन मुखार व्हरतलो म्हूण आयिल्लो. आयज खंय गेलें तें गोंयकारपण? याद आसा तुमकां? आसा ते आसा स्पिकरांनी सांगले तशें आझाद मैदानाचे जेन्ना तुमी सगळे टॅक्सी ओनर्स टॅक्सी ड्रायव्हर्स रस्त्यार देविल्ले तेन्ना आमी महिला काँग्रेस म्हणून म्हजी आघाडी आमी बायलो तुमकां सपोर्ट करपाक आयली. तिसऱ्या दिसा मायकल लोबोन येवन उतर दिलें आनी तेन्ना बप्पा कोरगांवकर आयज येवं ना तो बप्पा कोरगांवकर आशिल्लो आनी आमी बप्पाक सांगले भ्रुवन घे भ्रुवन घे सरकाराची बाबा खात्री दवरनाका भ्रुवन घे. मायकलाक उतर दिले आनी मायकल गेलो. आयज म्हाका मायकलाक पॉलिटिक्स सेपरेट पर्सनल फ्रेंड तो म्हाजो, पूण मायकलाक विचारपाक जाय. आयज तुका कळ दिसपाक जाय मायकल बाब हांचे बरोबर राव तुका बेसावां मेळटली म्हणून. सो त्यामुळे एक सार्वत्रिक मुवमेंट जो आसा तुमचो मुवमेंट हो चालू उरचो. तुमचे संघटन ज्या प्रकारचे शक्ती प्रदर्शन आज तुम्ही सगळ्यांनी केले ते चालू दवरचे. खंयच्याच कितेय प्रसंग जरी आयलो पण फूट पडून दिवप ना. संघटन में शक्ती है अशा प्रकारचे संस्कृत सुभाषित जे आसा ताज्या प्रमाणे आपली उक्ती आणि कृती दवरून व संघटित लढो उभारून गोवा सरकारच्या विरोधातही आसा. कारण हे सरकार जे आसा ते गोयकारपणाचेर कंप्लिटली पाय दवरपाचे इच्छेचे आसा काय कितें अशा प्रकारची चित्रां आज दिसपाक लागल्या. सो शेवटचो घटक जो उरला गोयकारपणाचो एक आमचे शेतकार भाव आशिल्ले आणि दुसरे मोठे घटक जे आसात द इंटिग्रल फॅसेट ऑफ गोवननेस इज तुम्ही सगळे टॅक्सी बांधव आणि हांगा माता भगिनी ज्यो जमल्यात ते सगळे. सो त्यामुळे हांचेर ताच हाडपाचो गोवा सरकारान प्रयत्न केलो जाल्यार संघटीतपणे आमी राहून ज्या ज्या प्रकारचे जे जे सिच्युएशन डिमांड जे करतात ताज्या प्रमाणे वागपाचे धैर्य जे आसा ते आमी सगळ्यांनी दवरचे. आणि रायझिंग गोवन्स ह्या संघटनेतर्फे तुमकां सगळ्यांना हांव सदिच्छा दिता आणि आमचो तुमकां सगळ्यांक सपोर्ट आसा. गोवा मायसावाचो एक फातर मातालो आनी पुलीस लाठी चार्ज करतले. सो मातशें हे सगळे कुयदाद घेवन तुमी वळचें पडटले. हे मगे एक तुमकां फकत नोटीस. थँक्यू. आमी मोर्चा घेवन वयतले जाल्यार कोणीनूच आपोवण जावन कसलेच लॉ एंड ऑर्डर हातीत घेवचे ना अशें प्रोमीस करा. आमकां प्रोमीस करा कोणेच लॉ एंड ऑर्डर आपल्या हातीत घेवचे ना. कितेंच जालें जाल्यार आनी कोणूय भितरलो भायर येतलो लॉ एंड ऑर्डर हातीत घेवपाक त्या खातीर हांव जाता तितल्या बेगीन कार्डाचे जावं कितें तरी अरेंजमेंट तुमकां करता एक गळ्यांत घालून येवपाक. जे आमचे सिक्रेट आसतले फाल्यां सकाळी तुमी पळयलात त्या फावटी लाठी चार्ज जालो तेंच्यांनीच फातर मारलो आनी आमकां भडयले. तशें जावं उपकारना. कितें करता आमी पळय तें लिगलीच जावपाक जाय आनी लिगलीच करपाक जाय. पण सगळ्यां कडेन मागता एकवटत रावात आनी पीसफुली कितें तें करयात आनी गव्हर्मेंटाकूय सांगता विदीन 10 डेज हे सॉल्व करात नाल्यार ही सभा घेवन असेंब्लीन आमी येवपाक फाटी रावचे ना. तरी आमी खूब जाणांक इन्विटेशन दिल्ले पण थोड्यांचे कितें आसा आज कॅबिनेट आसलेच्या हितून तांकां येवंक मेळूंक नासले थोड्यांक. सो सर हांव प्रेसा माध्यमान तुमकां सांगूंक सोदतां की आमचे हे आजून फुडें गेल्ले ना. तुमी हे 10 दिसां भितर हे सॉल्व करचे प्रोब्लम. कित्याक हे गोंयकारपणांक ज्यो टॅक्सी जाय गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हणटा पळय
हे टॅक्सीचो बिझनस त्यांचे कडेन एकट्या कडेच उरला वा आतां बाकी सगळे सोंपलेले आसा वो त्यांच्याच हातीन रावोनी. हांव आमच्या डेप्युटी सीएमाकूय सांगूंक सोदतां ऑनरेबल विजय सरदेसाय तशेंच बाबू आजगांवकराक की हे तुमी हेचेर एक बसका घेवची आनी आमचो प्रॉब्लम सॉल्व करचो. सीएम म्हाका दिसता सीएम हो प्रॉब्लम सॉल्व करतलो आनी म्हाका फूल गॅरंटी आसा की हो प्रॉब्लम आमचो 10 दिसां भितर सॉल्व करतलो म्हणून. जरी तर जालो ना जाल्यार आमकां बायले भुरग्यांक रस्त्यार घेवन येवचीच पडटली, त्या शिवाय आनी आमचे कडेन पर्याय ना. कित्याक नीज गोंयकारांचो धंदो जो आसा तो आमचो एकूच उरलेलो आसा, हे टॅक्सी. आमी कितले जोडटा, आमी कितले चोरता, 1000 रुपया 500 रुपया 200 रुपया जायत, तितून आमी चोर न्हू. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डिसिल्वा, पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो, परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां. गोंयांत जो मनीस येता तो कलंगूट बीचार गेल्या शिवाय, दॅट इज अ बीच, तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राईम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राईम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राईम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. बशिल्ले पळोवन जो तुमकां हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा, दोतोर सांगता आमकां कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फाटी येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो.
गोयच्या दुधात सुमार 5 रुपयांनी वाढ, तशेंच गोवा डेअरीच्या वेवस्थापकीय संचालकांक पदावेल्यान काडपाची मागणी घेवन अनूप देसाय ह्या दूद शेतकारान 9 जुलयाक गोवा डेअरीच्या कार्यालया सामकार आमरण उपोशणाक सुरवात केली. फाटले 2 दीस जाले ताचो उपास चालू आसा. मगोचे अध्यक्ष आनी मगो पक्षाच्या वांगड्यांनी अनूप देसायाची भेट घेवन तांणी आपणाले भलायके खातीर उपोशण फाटीं घेवचें म्हूण तांकां आग्रह केलो. मात अनूप देसायान आपणालो उपास चालूच दवरलो. आमी त्यांच्या अगेन्स्ट असले, आयज आम्ही ओपन सांगता त्यांच्या अगेन्स्ट असले, प्रॉब्लेम झाला तो प्रॉब्लेम ना, पण इट्स नॉट अगेन्स्ट युअर हेल्थ. सगळ्यात मोठा प्रॉब्लेम या डेअरीचा असा असा की तो गेली 4-5 वर्सां जो एम डी पसंत त्यांनी अक्षरशः ही डेअरी लुटली ना. मानता आम्ही ताकाच देवपा खातीर जाल्यार बरो प्रोटेस्ट करूया, देर आर लॉट ऑफ वेज टू प्रोटेस्ट. 90,000 लिटर वयल्यान 60,000 लिटराचे पावलां आमी जाणा, पण तुमचो हेल्थ हे करून तुमची फॅमिली जर आज तुम्ही जर कॅटलफिडान गेले असं 400 टन एक माल घेतला, जो माल अक्षरशः माती म्हणून घेतला, तो आमच्या गोरवांक खावपाक घालतले येलो. हाज्या खातीर आमी प्रोटेस्ट करप ना, म्हणजे आमी अशें वीस खावन खावन मरप ताज्या पेक्षा अशें मेल्ले. पयलीं प्रोडक्शन जातालें तशें जायना. आतां 90,000 कोटन शिडर घेता जाता घेता तो आज माती घेतल्या अक्षरशः भायर ट्रक लागल्या. तुमी इमेजीन करात, म्हणजे हें सगळें लुटून ताजी वचपाची तयारी चालल्या. आणि ताणें तें जर हांगा तो वच्च्या पयलीं तो वच्च्या पयलीं जर लुटून गेलो असेल तिथे कसं बरोच सांगता. ह्या दुधाच्या व्यवसायाचेर जीवन जगता. बरोवन जो हो धंदो सुरू केला त्याचेर दोळे जाप करची न्ही, ताबडतोब हेचेर कितें तो निर्णय घेवचो. आज ते फक्त राजकारण करपाक गेल्यात, त्यांना राजकारण कडे दवरून थोडे तरी बाबा गोंयात हे असे शेतकरी कष्टकरी शेतकरी आसा आणि व्यवसाय करपाक सोदता त्यांची सरकारान ताबडतोब दखल घेवची अशें हांव मागतां. गोंय राज्यातले लोक दूद वेवसायांत येवचे आनी गोंयकारांक हाचो फायदो जावचो हे हेतून गोंय राज्याचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांणी गोवा डेअरीची स्थापणूक केल्ली. आपणाले कारकिर्दीत आपणें योग रितीन हो कारभार चलयल्लो, मात आतां जें चल्लां तें सारकें न्ही अशें मगचे अध्यक्ष दिपक ढवळीकर हांणी सांगलें. गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक खरेंच जर दूद शेतकाराचें पडिल्लें आसा जाल्यार तांणी जाता तितले बेगीन हो विशय सुटावो करचो अशें आव्हान आदले मंत्री दिपक ढवळीकर हांणी मुख्यमंत्र्यांक केलां. पयलो मुख्यमंत्री हे भाऊसाहेब बांदोडकराचें स्वप्न आशिल्लें आनी ताणी ही केरी तयार करून गोंयचे लोक ह्या वेवसायांत येवचे आनी त्यातूंतल्यान गोंयभर पुरवणी जावची जावची अशा उद्देशान. पूण ह्याचो आज फक्त आपल्या स्वार्था खातीर हे लोक निवडून येतात किंवा जे एम डी आहात ते स्वार्था खातीर आपल्या ही डेअरीचो उपयोग त्यांनी करून घेतलेलो आसा. ही डेअरी खरे शेतकऱ्याच्या हातात दिवपाक जाय. शेतकरी नासतना हातूंत शेतकरी आपले कार्ड दाखोवन हे आज निवडून येतात तेय बंद जावपाक जाय. कितें आणि भाऊसाहेबांचे स्वप्न जे आसा ते पूर्ण करचे असे हांवें सरकार कडेन मागता. ह्या शेतकऱ्यांक ह्या डेअरीच्या लोक दूद काडपी लोकांक योग्य न्याय दिवचो असे हांव तांचे कडेन मागता. एक टायमार तुम्ही कॉपरेटिव्ह मिनिस्टर आसले तेन्ना गोवा डेअरीचो कारभार कसो कारभार हांवें सुरळीत केल्लो. तांकां जशे जशे जाय तशे इन्सेंटिव्ह दिल्ले कितें आणि कारभाराचेर योग्य हांव नजर दवरून आशिल्लो आणि खंयच्याच शेतकऱ्यान म्हजे कारकिर्दीत केन्नाच तक्रार खंयची करूं नाशिल्ल्यो. ज्यो तक्रारी येताल्यो त्याचेर वेळोवेळी हांवें उपाय काडून फुडें व्हेल्ले आशिल्ले. पण आज जें कितें चल्लां, आज मुख्यमंत्री पयर म्हणटालो आपल्याक खबरूच ना, आपल्या कानार येवकूच ना. हें रजिस्ट कॉपरेटीव रजिस्ट्रा कडेन हो विशय सॉल्व जावचो ना. हो विशय मुख्यमंत्र्यान इंटरफियर जावनूच ताका तर खरी तळमळ तर शेतकऱ्याची आसा. ताका फक्त आमदाराची तळमळ आसल्यार हें जावचें ना. आमदार आपले आनी मेळपाक जाय म्हणून 40-45 बी मेळटले मेळपाक जाय जाल्यार तळमळ शेतकऱ्याची तर आसा ताका, जाल्यार ताणें हो विशय बेगिनात बेगीन थंय ते सोडून हांगा पयली करचो अशें आव्हान करता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे.
फाटले भौशीक बांदकाम मंत्री फकत आपणाले मतदारसंघात कामां करतालो आनी हे खातीर बाकी कडेन कामां जायनाशिल्लीं. 2013 ते 2018 वर्साच्या काळांत जे कामांचे वर्क ऑर्डर दिला आनी भौशीक बांदकाम खात्यान कंत्राटदाराक पैसे दिल्यात मात ती कामां जावंक ना ह्या सगळ्यांचेर कारवाय जातली. ऑगस्ट म्हयन्याच्या शेवटा मेरेन ह्या सगळ्यांचो नियाळ घेवन कंत्राटदारा वांगडा आदले मंत्र्यांचेरूय कारवाय जातली अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिपक पाऊसकार हांणी प्रामाय कडेन उलयतना सांगलें. असले समज मिनी पी डी डब्ल्यू मिनिस्टर आसा ते जाल्यार तांकां पयलीं पिवळो दिश पडटाले, मडकय दिश पडटाले, आनी शिरोड दिश आतां दिश पडना. म्हणजे अशें आपल्याच कॉन्स्टिट्युएंसीन जे समज काम करपी सगळे मंत्री आसत जाल्यार तुवें जो विशय म्हटलो म्हाका ना तुमी काम करना काय बाकी आमदाराचे काम जायना लोकांचे ना अशें विचारायचें. म्हणजे फाटलो जो पी डब्ल्यू डीचो मिनिस्टर आसुल्लो तेजे विचार समज अशे आसात आपल्याच मतदारसंघात काम करप जाल्यार दुसऱ्या मतदारसंघात तो कामूय करूंक शकना. कित्याक टाकियो तेणी आतां कितली वर्सां जाली लोक आयकता टाकियो मेळटा पी डब्ल्यू डी मिनिस्टरा कडेन गेल्यार टाकयो मेळटा, पूण टाकियो फक्त तो दिता तेज्या मतदारसंघाक आनी पयर तेणी शिरोडे दिल्यो. पूण म्हाजे कडेन एक जी आयल्यात त्यो म्हाजे कडेन 200% कॉन्ट्रेक्टर हाडून दिल्या. मागीर ते हांवें फायल मागोवन घेतली. आतां फक्त त्या जाग्याचें नांव म्हाका याद ना. म्हणजे सांगपाक म्हटल्यार घोटाळा आनी खूब उरल्या ना वेळ तूं मागीर तें कशें सांग आयकय न्ही. आनी ह्यो टाकयांचेर सोंपले ना, बाकीच्यो ज्यो प्रोटेक्शन वा भिंती ज्यो आसा रस्त्या सायड आमच्या पी डब्ल्यू डीचें काम आसा तेंचे आमी सगळ्यांचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. प्रत्येक कॉन्ट्रेक्टर कंप्लीट करून दिता म्हणटा ना, प्रत्येक कॉन्ट्रेक्टर हें काम आपूण कंप्लीट करून दिता म्हणटा. एक एक आमी कुंकळे गेल्ले, कुंकळे 3 केसी आयल्यो म्हाजे कडेन. एक मिनट, कुंकळेच्यान 3 केसी आयल्यो, 3 केसीच्यो 3 कामां 2 कामां इनकम्प्लीट आसुल्लीं आनी एक काम जावपाचें आसुल्लें. मागीर आमी थंय वचोन इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना लक्ष आयलें थोडे रोड बरे आसा. मागीर आमी सांगले बाकीचे जे इंटरनल रोड आसा होच जें काम आसा ते इंटरनल रोडाक ते हें कर म्हणून. म्हणजे अशें म्हणजे अजुनी ही असेंब्ली आतां सद्या असेंब्ली आसा आमकां जवळ जवळ 20 दिसांची. 9 ऑगस्टा म्हणल्यार असेंब्ली आमची सोंपतली, तेज्या मदीं म्हाका हें काम चालू आसा. म्हणजे ऑगस्ट एंड म्हटल्यार हांव टोटली म्हणजे जे सरकाराचे पैसे पी डब्ल्यू डीचे पैसे लोकां कडेन काम जावन लोकांच्या गांवांत पावपाक जाय तीं कामां इनकम्प्लीट जीं उरल्या फाटल्या म्हळ्यार 2013 ते 2018 म्हटल्यार वॉक ऑर्डर दिल्ल्यो पी डब्ल्यू डी वॉक ऑर्डर इश्यू केल्ल्यो आनी तीं कामां कंप्लीट आनी पी डब्ल्यू डीन तेंकां एडवान्स दिल्या कामाचे. ती कामां सगळीं कंप्लीट करपाचें काम आमचें आनी इन्वेस्टिगेशन करतले. आनी जेणी कोणी पयशे घेवन कॉन्ट्रेक्टरान काम केलें ना तेजेर आमी एक्शन घेतलें, मंत्र्याचेरूय एक्शन घेतलें. तेजेर एक्शन घेतरी ऑटोमॅटीक कॉन्ट्रेक्टराचेर एक्शन घेतरी ऑफिसर येतलो, ऑफिसराचेर एक्शन घेतरी मंत्री येतलो, सगळ्यांचेर एक्शन ऑटोमॅटीक सगळ्यांचेर एक्शन जातली. हांव म्हणना म्हाजे पी डब्ल्यू डीचे खंयचोच ऑफिसर करप्शन आसा म्हणून हांव म्हणना. सगळे ऑफिसर बरें काम करता, बरें काम करपाक जाय. इनवॉल्व आसतना करता, म्हाका चालू आसा, हांव खंय असो भोंवत आसता आनी हांव डेली ते पेपर वर्क पळयत आसता. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव. This is InfoMedia Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां. गोंयांत जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळे करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेच्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट
It's completely on government or how you get it done. I have put across my views and the people's views to the government. Prime Saheli Mega Event. प्राइम टीवीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाइन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळेन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. बशिल्ले पळोवन नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फार हासोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फाटी येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. काँग्रेसीच्या 10 आमदारांनी भाजपात जो प्रवेश केला तो गोंयचे जनतेचो विश्वासघात, असे मगो पक्षाचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर हांणी म्हळां. गोंय राज्यात लोकशायेक एक व्हडलो धपको दिल्लो आसा. हाचे मुखार गोंयांत लोकशाय उरतली की ना हो एक प्रश्न जावन आसा. हाचे आदीं मगो पक्षाक सोपोवपाचो कट कारस्थान मनोहर पर्रीकारा उपरांत भाजपान रचलो आनी आतां हें दुसरें कट कारस्थान रचलां, अशें दीपक ढवळीकर हांणी मुखार म्हळें. कालची जी घडामोडी, काँग्रेसचे 10 आमदार जे भाजपात प्रवेश केला, तो एक मोठो गोंयच्या जनतेचो विश्वासघात आनी हो विश्वासघात जेन्ना एक आमदार एका पक्षांतल्यान किंवा एका मतदारसंघातल्यान निवडून येता तेन्ना लोकशाहीच्या माध्यमातल्यान लोक ताका मतदान करतात, तो पक्ष ती व्यक्ती म्हणून मतदान करतात. आनी अकस्मात हे आमदाराच दुसऱ्या पक्षां वचून त्या लोकांचो विश्वासघात करतात. त्या खातीर लोकशाहीक एक वेगळ्या तरेन कायद्याचो वापर करून धोको दिलो गेला आयच्या ह्या आयच्या हेतू. आनी गोंय एक बारीकशें राज्य, ह्या लोकशाहीक आज एक मोठो धोको दिला. लोकशाही उरतली की ना हेच्या फुडें हो एक मोठो प्रश्न आयच्या ह्या कालच्या घडणुकीचेर आज दिसून येता. दोन आमदार मगो पक्षाचे व्हेल्ले तेन्नाय आमचे तेच आशिल्ले. आनी आज दुसरी गजाल, मगो पक्षा भाजपाक इतले वर्सां गोंयां हाडून मोठे केले, त्या मगो पक्षा सोपोवपाक ह्या सरकारांतल्या मनोहर पर्रीकारा नंतर ह्या सरकारांतल्या लोकांनी, भाजपाच्या लोकांनी अशी युक्ती लढयली की गोवा फॉरवर्ड आनी अपक्षाची साथ घेवन मगो पक्षाक
बाहेर काढले, माझे षडयंत्र रचले, त्यातून यशस्वी झाले आणि आज परत दुसरे षडयंत्र अपक्षाक आणि गोवा फोडा काढपाचे षडयंत्र परत रचले गेले काँग्रेसीच्या माध्यमातल्या. आज हे गोयात फक्त राजकारण आणि आपलो पक्ष, आपली पार्टी आणि आपले आमदार इतले पुरत्याचेर आज अडीच वर्सां सोंपता जवळजवळ. इतलेंच उरलां, गेले अडीच वर्सां हेंच जालां. गोंयचो विकास कितें जाला हें गोंयचे जनतेक खबर आसा. आज फोंड्याचें उलोवपाचें जालें जाल्यार फोंड्यांत 3 दीस जाले गांवांनी लायट ना. काल राती जेन्ना सगळ्या लायनमॅनां आनी ऑफिसरांक सोदल्यार सुद्दां ते मेळना. ही आयची गोंयच्या ॲडमिनिस्ट्रेशनाची परिस्थिती आसा आणि आज त्यांना 27-30 जाण थंय सरकार असतगीर आणी किती परिस्थिती जातली ही फुडलो काळूच ठरयतलो. सो त्या खातीर म्हाका एक स्पश्ट उलोवपाचें आसा. आयचें जें करंट सिट्युएशन जें गोंयांत आणि देशांत घडटा त्या खातीर हांव एक सुप्रीम कोर्टाक विनंती करपाक सोदता जाहीर रित्या की सो मोटो कॉग्निझन्स ऑफ सच सिट्युएशन घेवचो. डिफेक्शन करता आसतना एक कायद्याचे खंयची तरी एक 2 लायनीचे वाक्य घेवन सेंटेन्स घेवन हे डिफेक्शन केले वता तुथक. तेन्ना सुप्रीम कोर्टा सारक्याच एक कायद्याच्या जी उच्च स्थानार जी आसा तिने सो मोटो कॉग्निझन्स घेवन ह्या कायद्याक बदलपा खातीर सरकाराचेर दडपण हाडपाची गरज आसा. हे कितें नवें न्ही, काँग्रेसी कडल्यान आपणाक सदांच काँग्रेसींत येवपा खातीर आपोवणो आसतलो आनी काँग्रेसीचे आमदार भाजपांत वचपाची गजाल खूब आदली हे ते वेळार मनोहर पर्रीकारांकय खबर आशिल्ले आनी आतां तें घडले हातूंत नवें अशें कांय ना. मात हाच्या फाटलें कारण कितें तें कळपाक जाय. काँग्रेसीचे 10 आमदार भाजपांत गेल्या ह्या प्रश्नाची जाप दितना उपमुख्यमंत्री विजय सरदेसाय उलयलो. See, this newspaper says it's a political upheaval. Now it is split. And there is another party which has accepted me. I belong to neither of these parties. So my role in this political upheaval is zero. As such, I have nothing much to say. Also, as far as the numbers are concerned, we are not in a position to टॉक थिंग दॅट आम्ही अशें करतले आनी तें करतले असले खबर जाय काय म्हणून वी आर वेटींग एन वॉच फ्रॉम द सिनियर पार्टनर इन द कोएलिशन गव्हर्मेंट. आय हॅव नो इंडिकेशन एज टू द कंपोजिशन ऑफ दीस प्रेझंट गव्हर्मेंट इट्स कॅबिनेट ऑर अदरवाईज. सो आय एज ऑफ नाव आय डोंट नो, आय एम नॉट अवेअर ऑफ एनिथिंग. आय एम वेटींग फॉर टू बी अवेअर टू बी टोल्ड ऑफ समथिंग. सिच्युएशन इज द सेम एज इट वॉज लास्ट टाइम. You have been insisting that the NDA speaks to you regarding... So, I continue to be in the NDA. It is a fact that this government, my role in forming this government, cannot be erased by a political upheaval. So, that role is there. Our membership of the NDA is also there. So, it is for the senior partner to tell us the status of this existence. As far as this movement of the Congress is concerned, this was a very long old proposal from Babush Mansarat and even from Babu Kavlekar. Nothing new in this. Te sagale sangtale amka tumhi amche barobar yaayat ani ho sarkar udavya na jale ami wholesale thai vatle ya ata ni हे मनोहर पर्रीकाराकूय ते सांगतले आनी हे आतां जाल्लें आसा. सो म्हाका ही तशी व्हडली नविदाद न्ही. म्हजो कॉमेंट पसून पयलो जो आशिल्लो हो कॉमेंट वोगीत नाशिल्लो. हो कॉमेंट विचार करून हांवें केल्लो आनी स्टेट बी जे पीच्या लिडरशिपी कडेन उलोवन केल्लो जें म्हणटाले आमकां गरज ना. सो आतां मे बी दे आर लुकींग एट थिंग्स डिफरंट. सो इन वॉट रिगार्ड the situation has changed, I am not aware.
One thing I can tell you for sure, that the government was stable and continues to be stable. No change in that. हें कित्याक केलां तें म्हाका अजून समजूंक ना. सरकार पडपाचो आशिल्लो जाल्यार बी करतात. सरकार पडपाचो आमी जर उडोवपाक धरले आनी आमी पयलींच्यान हें म्हणत आहात तातूंत आमचे सायडीन आमी नवें कांयच करूंक ना. आनी हें जावपाचें आशिल्लें हें हाजेंय म्हाका इंडिकेशनां आशिल्लीं. ओन्ली थींग अशें जावंक शकता हें तशें येवजुपाक इतलें सोंपें न्ही. पूण कितें गोंयान कितेंय जावंक शकता. गोवा इज अ फर्स्ट ऑफ मेनी कायंड्स इन द 10th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन वी हॅव गिवन द मॅक्झिमम केस लॉ. सो इट इज येट अनदर एडिशन टू गोवा. इट इज नॉट ओनली कोलिशन पार्टनर. आय डोंट थिंक एनीबडी इन द पार्टी इज ऑल्सो फ्यू पीपल मस्ट बी नोईंग कॉन्फिडन्स. हाजे आनी क्वेश्चन खंय आहा तें. अरे हियर इट इज दीस इज अ पॉलिटिकल अपहिवल. They have always been insisting that they will contact the alliance partners before taking any decision. Were you, you were saying that you were only given indication. Were you given I was not given indication by the BJP. I was given indication by Babu Kavlekar 2 months ago. I was given indication for the last 2.5 years by Babush Mansarat on the same thing. So these indications don't come from the BJP. It comes from them saying tu BJPik sod. ना जाल्यार आमी थंय वतले आनी तुका सो इतलेंच हातून नविदात कांय ना. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव. दिस इज इन्फोमिडिया प्रायम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोंयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता. थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट. इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन. आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राईम सहेली मेगा इव्हेंट. प्रायम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राईम कॅप्स्युल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया.
टेंशन घेऊन बसले पळून नजो तुमका हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमका कॉमेडीचो करून फार हसोपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका Prime, your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फाटी येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. सतत पडपी पावसाक लागून गोंयभर हुंवाराच्यो बातम्यो जावपाक लागल्यात. मडगांव पारोडा हांगा फाटले कितलेशेच वर्सा सावन हुंवार येता. फाटले मुख्यमंत्री पर्रीकारान हाजे आदीं हांगा वचून पळोवणी केल्ली आनी उपाय काडपाचें उतर दिल्लें, मात तशें जाल्लें नात. अंदूच्या पावसाक ह्या गांवांत रस्त्याचेर सुमार कंभरभर उदक आयलां. कांय लोकांक आपणाल्या घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना. दर वर्सा ही समस्या आमकां सतयता आनी ते खातीर सरकारान कितें तरी पावलां मारचीं अशी मागणी थंयचे थळावे करतात. आमकां हांगा वर्सान वर्स उदकाची प्रॉब्लम जाता, येवपाक वचपाक वाट ना आनी वर्सान वर्स हे प्रॉब्लम चालूच आसा. हेजे आमकां सरकारान कितें पूण करचें. कमरभर उदक जाता, त्या खातीर आमकां हांगा वचपाक वाट ना. तें सरकारान आमचेर कितें पूण करचें अशें आमचें हें आसा. प्रॉब्लेम म्हणजे आमकां भायर सरो मेळना न्हू रे. कित्याक उदक बरोन आमची वर्सां जालीं हें उदक येता थिंगा कांय उपाय ना, कांय ना, कांय ना. गरजे दिसा असो मेळो मागीर गव्हर्मेंट एक फेड पारिकार येवन गेल्लो गेल्लो मरे तो कितें सांगत म्हणटा मरे कांय करूं ना तेणें. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. गोंयांत जी राजकीय घडणूक घडल्या ताका पुरायपणान आमदार बाबूश मोन्सेरात जापसालदार, काँग्रेसीचे सरचिटणीस चेल्ला कुमार हांणी केला आरोप. दहा दिसां भितर समस्या सुटली ना जाल्यार आंदोलन करपाची अखिल गोंय पर्यटक टॅक्सी असोसिएशनाची शिटकावणी. गोवा डेरीचे शेतकार अनूप देसायांचे उपोशणाक 2 दीस पुराय, मागण्यो मान्य जायत मेरेन उपोशण करपाची शेतकार अनूप देसायाची तयारी. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637929244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.